आयज मोक्षा आसा समाजा समाज आयज सगळे जाण आयज तुमचे विठ्ठल रुक्मिणी देवळाचे आयज आमी भूमिपूजन केल्लें आसा. म्हणजे असे तुमचे सगळ्या तुमच्या समाजाचे लोक जे आयज हांगासर येयल्या मनाक आजून पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. जे आयज भूमिपूजन आयज आमी जे आयज देवळाचे विठ्ठल रुक्मिणी जे आयज सून देवळाचे आमी अशें केल्लें आयज सून हें स्टार्ट जाल्लें आसा परंपरा जी आयज आमी सदांच विचार करताले. ना म्हणल्यार 108 वर्सां जालीं जे आयज ह्या देवळान पळोवंक ना तेजे आयज म्हाजी बऱ्यान बरी तुमच्या घराडीची आयज आमी कमिटी काडलेली आसा. त्या कमिटीन आयज बऱ्यान बरो सपोर्ट दिवन आयज ह्या देवळाचें आयज भूमिपूजन आयज स्टार्ट जाल्लें आसा. जे आयजसून ही कामां स्टार्ट जाल्ली आसा. आमी असो विचार केल्लो आसा जे म्हापशेकाराच्या गोंयची सगळ्या आमच्या समाजाचे आसा तेंच्यांनी एकेकडेन येवपाची खूब गरज आसा. कित्याक जेन्ना सगळ्यांचो हात आसता तेन्ना एक स्ट्रॉंग एक मूड जाता. ताका लागून सगळ्यांनी येवचें एके कडेन आनी ह्या देवळाक सगळ्यांनी हातभार लावचो. म्हाका अशी अपेक्षा आहा कितें सगळे जाण येतले कित्याक 108 वर्सां जालीं अशें आमी एके कडेन दिसत ना ते 108 वर्सांनी आयज आमी एके कडेन येयल्ले आसा. तशेंच थोडे जाण अजून भायर आसा जेंच्यांनी सगळ्यांनी आमच्या कडेन येवचें संपर्क करचे. कित्याक ह्या देवळाक सगळ्यांचो हात लागतलो. जेन्ना सगळ्यांचो हात लागतलो तेन्ना ते देव भव्य अशें जातलें. तेका लागून म्हाका सगळ्यांचो सपोर्ट जाय. जे आयज हांव ह्या कमिटीचो प्रेसिडेंट आसा तशेंच आयज बऱ्यान बरे तुमचे मेंबर्स आयज घराडीचे यूथ अशे हाज्या वांगडा सगळे जाण मेंबर्स आसा आनी तेंच्यांनी बरें काम करतात ते आनी हेजे फुडें तेंच्यांनी बरें काम करचें. तेन्ना समाजाक लागून कितें करता तेन्ना मन सोडून सगळ्यांनी काम करचें आनी आपले जे पळय आसा जे रागवे रुचे आसता समाजान ते फाटीं दवरचे. ह्या कार्याक कोणीच अडीअडचण हाडची न्हू. म्हाजी अशी सगळ्यां कडेन हें आसा अडीअडचण थंयसर उरतलें काम जाता जाल्यार कोणाचे पांय मोडचे न्हू. इतल्याच म्हाजी अपेक्षा आसा. सगळ्या कडेन सगळ्या जाणांनी येत एके कडेन जाल्यार हे आमी देवूळ बांदपाक फुडलो आमकां हेल्प लागचो ना. फकत तुमचो उतराचो आनी तुमचो सपोर्ट जाय. हे तुमी बरें आमी जें काम करता तें सगळ्यांनी बरेंच म्हणचें बरें करता तें वायट म्हणचें ना. तेका लागून आमी कितें करता पळय तें बरेंच करपाक आयज फुडें सगळें आसा. आयज हांगासर तुमकां दिसतलें सगळे जाण एक घरांतलो हांगासर येयल्लो आसा थंय आमी सांगपाक मातसो आमचें खूब हें फास्ट चल्लें आसा. आमी स्पिडीन काम करता जें आयज तुमकां दिसतलें. आमी जेन्ना आमी स्टार्ट करता म्हणून सांगलें ते आयज आमी हांगासर खुबशें काम आमचें पूर्ण केल्लें आसा. जे हांगासर झाड आसलेलीं ती झाडां आमी कट करून घेतलीं. मंडळी हांगासर लेबल केल्लें आसा. अशेंच आमी सगळे आयज पेपर डॉक्युमेंट्स रेडी करून आयज आमी हे लिगली हे आयज आमी देवूळ बांदतले आनी कोणाचीच हांगासर अडीअडचण हाडची न्हू आनी आसची न्हू म्हणजे अशें दिसता. सगळ्यांनी असो बऱ्यान बरो साथ दिवचो आनी हें बरें आमी भव्य अशें देवूळ बांदून म्हापशें दाखोवया. सगळ्यांच्या आदाराचेरूच हांव फुडें सरलो आसा. तशेंच तुमी म्हज्या वांगडा सगळे जाण रावचे. फुडें सरल्यार म्हाजो जो त्रास आसा आयजचें काम स्टार्ट जालें म्हणजे आयज आमी भूमिपूजन केल्लें आसा. थोड्या दिसांनी आमी फावंडेशन स्टोन करतले. ताका लागून एक म्हाका दिसता 20-25 दीस अशें वयतले. कित्याक फावंडेशन स्टोन मारता तेन्ना ताका एक्सकवेशन करचें पडटा. एक्सकवेशन करपाक ताका टायम वयता. ताका लागून ह्या म्हयन्या भितर एप्रिलाक वचून तुमकां हांगासर फावंडेशन स्टोन बसलेलो दिसतलो आनी देवूळ स्टार्ट जातलें.